व्हिडिओकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळोवयाच्यो हेडलायन्स. चवथ मनाक काळजा फुलोवपी गोंयचो सर्वव्यापी उमेदी उत्सव. चोय दिकांनी पातळला उमेदीचो उजवाड. कलाकारांचे कलेकई येयल्या सृजनशीलतायेचो चंवर. राज्यात ह्या सप्तकात पळोवपाक मेळटलो वत पावसाचो खेळ. IMDन 10 आणि 11 तारखेक केला येल्लो अलर्ट जारी. आणि आता याचे कोंकणी खबरो विस्तारान. गोंयकारांक स्वाभिमान आनी उर्बा दिवपी काम गोंयच्या 2 भुरग्यांनी केले. गौतम वेर्लेकार आणि राहुल प्रभुदेसाय हे गोवा's फर्स्ट ट्विन पीक एक्सपिडिशन सक्सेस ऑन माउंट कांगयात्से 1 and 2 इन लडाख हिमालयात 100 वरां भितून हे दोनूय पीक सबमिट केले. तांच्या कामाची तोखणाय सध्या सगळीकडे चालू असा. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. गोंयची 2 भुरगीं जे आसात ते माउंट एव्हरेस्ट जे आसा लडाख हिमालय ह्या हेजेर गेल्ले आनी ह्या दोनी गोंयच्या भुरग्यांनी गोंयचें नांव जे आसा हें वयर काडले कडेन आसा. आनी हे 2 जाण भुरगे जे आज 6250 मीटर जे आसा इतले हायट तेणी कवर केले कडेन आसा. तितलो एक जो प्रभुदेसाय जो भुरगो आसा वो हेजे पयलीं गेल्लो पूण तेका त्या टायमार काही कारणां जाली आनी थोडे हेजे खातीर तो परतून आयलो आनी तेजी वीश जी आसा ती उरली. ती आज 2024 तेणें पूर्ण केले कडेन आसा. आनी ही एक गोंयकारांक सगळी गोंयकारांक एक एग्जाम्पल की बाकीच्यांनी वचोन थंय पळोवचें कशें इतली वयर ते बिना ऑक्सिजनाचेर सुद्दां थंय कशें टॅकल करून वयर चडटात आनी कशें आपल्याले जे टॅलंट आसा हें दाखयतात. हेंय पळोवपाची तितलीच गरज आसा आनी लोकांनी जे कोण वचपाची कॅपेसिटी आसा हेणी वयचें. कित्याक आज ह्या 2 जाण भुरग्यांनी नांव जें वयर काडले कडेन आसा हें खरेंच कौतुक करपाची हें आसा. आनी आमी हेजे एग्जाम्पल हे बारक्या दुसरी जे भुरगीं आसात हेणी घेवची म्हणून आमी मागतात. त्याच बरोबर ह्या भुरग्यांक खूब त्रास पडले की इतले वयर वचपाक आनी कितलीशे दीस जाले हे थंय वचोन ते रावन ते पार करप हें खरें व्हेरी डिफिकल्ट आसा. आनी त्याच बरोबर तेंची विशय आसा की हेजे मुखार आनी तेज्या वयर आनी एक आसा 7,500 मीटर तेंय पार करतले अशें तेंणी सांगलें. आज तेंच्याच कडेन आज आमी तेंचे कडेन आज तेंच्या कडेन विचारया की तुमी कशें करून हे माउंटन एव्हरेस्ट जे आसा हें पार केलें हेजे बद्दल तेंकाच विचारया. In 2018, when I attempted Mount Everest, the first Goan to attempt Everest, I had to turn back just 300 meters below the summit, and due to I had some GI issues, also my oxygen regulator wasn't functioning properly, and thus that dream remained unfulfilled. 6 years later, I was not in the mountains, been at sea level for the last 6 years. A lot happened, and then finally this time I was lucky enough to be a part of a good expedition to the mountains Kangyatse 1 and 2 in Ladakh in the Marka Valley. Kangyatse 2 is a 6,250 meter mountain and Kangyatse 1 is a 6,450 meter mountain. And luckily I became the first Goan to summit both these peaks within a span of 100 hours. We summited Kangyatse 2 on 23rd August at 7:43 a.m. and Kangyatse 1 on 27th August at 9 a.m. And with me on Kangyatse 2 was a fellow Goan teammate of mine, Mr. Gautam Verlekar, who is also the executive member of the Goa Alpine Club that we've just begun. This expedition was very important for me because, as I said, I was in the mountains 6 years after my Everest attempt, and being the first Goan and being the first duo to be a part of the team to do both these peaks within a span of 100 hours was a great feeling. And as a part of the Goa Alpine Club, it was our first expedition, and we hope to continue a lot of expeditions through this body that we've formed
which would act as a nodal agency to promote outdoor sport, especially trekking and mountaineering, amongst youth and all other Goans in Goa. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. चवथ मना काळजा फुलोवपी गोंयचो सर्वव्यापी उमेद उत्सव. गायन, वादन, रंगकाम, कलाकृती, मूर्तीकला, देखावे कला अश्यो सगळ्यो कला रुजतात, फुलतात त्यो ह्याच उत्सवात. देखून गोंयकारांक चवथ म्हळ्यार सर्जनशीलतायेचो चवर. आज आमी कांय कलाकारांची गाठभेट घालून दितात. तांची चवथ कशी वता तांच्या स्तोणांतल्यान आयकपाक मजा येतली. गणपती बाप्पा
गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. ह्या सप्तकात वत पावसाचो खेळ पळोवपाक मेळटलो. IMDन 10 आनी 11 तारखेक येल्लो अलर्ट जाहीर केला. मंगळारा कांय सुवातांनी ढगाळ मळब जाल्यार कांय सुवातांनी नितळ हवामान अनुभवपाक मेळटले. पावस पडलो तरी हवामान उष्ण आसतले. IMDन अदमास उक्तायला. मंगळारचे चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान 31 डिग्री सेल्सियस आनी 25 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले. वत पावसाचो खेळ चालूच. 11 तारखेमेरेन IMDचो येल्लो अलर्ट. खर पावसाची शक्यताय उणी. मंगळारचे तापमान 31 डिग्री सेल्सियस आनी 25 डिग्री सेल्सियस. बोटधन्यांक कसली चिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.